बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाचेनो वर्सा मदलो 20वो आयतार ही लितुर्जी चलोवच्याक ह्या पवित्र आल्तारी मुखार आमी हजर आसा. भाग्यवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या ह्या पवित्र आल्तारी समोर जमो जावन हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयतीं जाल्या. देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या घडये म्हणसर ताणें आमकां राखल्या खातीर, ह्या मारेकार पिड्यांतलें आमकां तशें आमच्या मोगाच्यांक निवारल्या खातीर, तशेंच सबार आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर ताणें वतल्यान ह्या पासत अर्गां दिता आसतना आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळा समर्पिया. आमकां जाय अशी बरी भलायकी दी, मोतीक समाधान दी. दिसपडत्या जिविताक गरज आसा ती आशिर्वादां आमकां आमच्या मोगाच्यांक दराळ मापान फावो कर म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आयचें देवाचें उतार आमकां क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावन आमी जियेत आसतना बरी जिणी जियेल्या वेळार मात्र आमकां सर्गींचे राज फावो जाता म्हूण सांगता. सदांच बरी जिणी जियोवच्याक, देवाची खुशी आमच्या जिवितान पाळच्याक, आमच्या जिविता मुखान पेल्याक देख दिवच्याक जाय आसलो आदार ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. हें पवित्र बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सबार पोटी बरी जिणी जियोंक मेळ्ळ्या अवकाश आमी होगडायल्या खातीर आनी आमच्या सर अस्कतकाया खातीर सोम्या आमकां बक्षी म्हणून मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. Sumia kakutka, sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, sumia kakutka, sumia देवा उंचवी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकंता. सोम्याचे जेजू ख्रिस्ता पापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे.
तिच्यात पवित्रज्ञ सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया आमच्या गरजांपासून मागया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझो मोग करतल्यांक दिसना तसली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसायली देणी आमकां फावो जावं या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्नेच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासना इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्वर अशें म्हणटा नीत सांबाळा प्रामाणीकपणान चला कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या म्हजी नीत उगडापी जाल्या सर्वेस्वराची सेवा करचे खातीर ताच्या नांवाचो मोग करचे खातीर ताचे सेवेक जावचे खातीर ताचे भक्त जाल्ल्या परक्या मनशाक म्हणजे शब्द बश्ट जायनासल्या पालतेल्या आनी म्हजो सल्लो तिरासाणेन सांबाळिल्ल्या सगळ्यांक हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलो आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोश भरीत करतलो म्हजे विधीचे तांणी भेटयल्ल्यो होम बोलयो आनी येद म्हाका पसंद जातल्यो कित्याक म्हज्या घरांत सगळ्या परजेक मागण्याचें घर म्हणटालीं देवाचें उतर हें सर परजा तुका हरसूं देवा सर परजा तुका हरसूं सर परजा तुका हरसूं देवा सर परजा तुका हरसूं जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं तुज्या परजडी मुखामळाची दीस आमचेर फांकूं हे वरवीं अख्ख्या संवसारा तुजी खुशी कळी जावं सर राष्ट्रां तुजी चडवण वळखून घे सर परजा तुका हरसूं देवा सर परजा तुका हरसूं देवा सजनांगा तुका वाकाणू सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं तूं तांची राजवडकी न्याय नीती प्रमाणे करताय देसा भासांच्या लोकां शाबितायेन चलयताय सर परजा तुका हरसूं देवा सर परजा तुका हरसूं सर परजा तुका हरसूं देवा सर परजा तुका हरसूं Alleluia गाव्या सम्याक श्रेया ताच्या पवित्र नावाक पब्लिक घोसाऱ्या Alleluia गाव्या सोम्याक सिया ताच्या पवित्र नावाक पब्लिक उसाऱ्या जेजू सर्गराजाची बरी खबर गाजयत गेलो
आनी लोकां मदली सोर तराची पिडा शिडा ताणें गूण केली. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक सगळी गुजाऱ्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसाऱ्या. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोबे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू थंयचो बायसन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो. तेदवां त्या गांवांतली एकली कानान गान स्त्री मुखार आयली आनी बोबमान ताचे लागीं म्हणाली, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतार सयत म्हळें ना. थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताचे लागीं परातून म्हणाले, तिका तितके दांड सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडलां. ती ताच्या मुखार येवन सरपडोन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्यांक दिवचो समानय. ती म्हणाली, ते नीज धन्या. तरी पूण सुणी आपल्या धन्याच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये व्हरतो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. बगेवून कुर्सातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, फाल्यां एका दिसा आमचे बरीच बरी न्हय पाडी न्हय म्हणली जिणी जिवंसो एकलो क्रिस्तांव देवादीन जालो. देवादीन जाल्लेंच ताका सर्गाराजाच्या गेटी कडेन व्हेलो आनी थंयसर सांत पेद्रू बसून आसलो. आनी ह्या सांत पेद्रू लागीं ह्या क्रिस्तांव मनशान विचारलें, थंयसर भितर सर्गाराजांत इनवांचे आसात गी? सांत पेद्रू म्हणालो, ना. मापल्यांचे आसात गी? मापल्यांचेय नात. प्रोटेस्टंट आसात गी? प्रोटेस्टंटय नात. तर भितर आसचे सक्कड क्रिस्तांव गी? क्रिस्तांवय नात म्हणालो सांत पेद्रू. तर भितर कोण्णी नात गी? आसात म्हणालो सांत पेद्रू. थंयसर आसात फकत बरी जिणी जियेल्ले. सर्गाराजांत आसात फकत बरी जिणी जियेल्ले. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर सर्गींचे राज आमकां मेळचें ना. पूण बरी जिणी जियेल्यार मात्र आमकां तें मेळटलें म्हणून आयचे देवाचे उतार आमकां सांगूंक आशेता. आयचे पयलें वाचप इजाया प्रवादेच्या ग्रंथांतलें. थंयसर देवाचे उतार आमकां कितें सांगता? न्याय नितीन चला, प्रामाणीकपणान जियेया. जेन्ना आमच्या जिवितांत न्याय नीत आसा, प्रामाणीकपण आसा, तेदळ मात्र सर्गराजांक वचोंक आमकां साथ जातलें. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आयचें आनी एक उतार आमकां सांगता, देवाचो सल्लो तिरासनेन पाळटात ती मात्र देवाच्या दोंगरा सोडोंक शकतलीं. देवाचो दोंगर म्हळ्यार ते सर्गींचे रास. देवाचो सल्लो आनी त्या सल्ल्यांत प्रमुख भाग जावन आसात देवाचे उपादेश. जेन्ना आमी देवाचे उपादेश पाळटा तेदळा आमी सर्गींच्या रासाक रिगोंक शकतल्या. त्या उपरांत आयच्या पयल्या वाचपांतली निमाणी उतरां थंयसर आमचे जिवीत पळोवन, आमचे भावार्थी जिवीत पळोवन देव आमचे मागणे आयकतलो म्हणून आयचे देवाचे उतार आमकां सांगता. जेन्ना आमचें जिवीत बरें आसा तेन्ना आमी भेटयल्ल्यो त्यो होम बल्यो, आमी भेटयल्लीं तीं बलिदानां, आमी आशिल्लें तें मागणें तें देव स्विकार करतलो म्हणून आयचे पयल्या वचप आमकां सांगता. आयच्या किर्तनांतलीं उतरां, सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. कोणाक हें भाग मेळ्ळात? बरी जिणी जियेतल्यांक, न्यायनितीन चलतल्यांक, प्रामाणीकपणान जियेतल्यांक, देवाचे उपादेश पाळतल्यांक हें फावो जाता म्हणून
आयचें किर्तन आमकां सांगता. देखून सदांच देवाक हरसूनचे व्यक्ती आमी जायचे जाल्यार आमी न्यायनीत प्रामाणीकपण देवाचे उतार आयकुचे त्या प्रमाणे जियोवचें असल्या वाटेन समकोवंक प्रयत्न करूंक आसा. आयचो वांजेल आमी आयकलो मातेवाच्या सुवार्थेंतली ती उतरां. एकली कानान स्त्री जेजू मुखार येता आनी आपल्या दुवेक बरें कर म्हणून जेजू लागीं परता. कित्या पासत हें घडीत मातेव आमच्या मुखार दवरता. मातेवाच्या समुदायांत इंग्लिशांत मातेयन कम्युनिटी म्हणून म्हणटा थंयसर हे जुदेव क्रिस्तांव धर्म वेंगले जुदेव दुसऱ्यांक भितर घेनातले. दुसरे जुदेव धर्मा भायले क्रिस्तांव जावंक आशेवचे या क्रिस्तांव जाल्ले तांकां वरे विंगड ते दवरतले. तांचे सांगता बरसनातले तांचे लागीं उलयनातले आनी त्या दळा मातेव तांकां सांगता अळे जेजून अशें केल्लें. एकली कानान स्त्री जेजू सरशी आयली आनी जेजून तिका स्विकार केलें. देखून आमी हर एकल्यांनी खंयच्याय धर्माचो जावं खंयच्याय भाशेचो तो जावं ताका आमी स्विकार करी जाय म्हणून मातेव जेजूच्या उतरां मुखांतर तांकां शिकोवन दिता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी वाचलो जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 15वो अध्याय त्या उपरांत आमकां अब्रामाचें जिवीत विवरचिल्लें आमी वाचता. तो देवाचे उतार आयकता, एक बरी जिणी जियेता आनी देवाचें बेसांव जोडता. त्या उपरांत तोबीताचो ग्रंथ आसा. तोबीत एक कुटुंबा जिणी जियोवचो व्यक्ती ताच्या जिवितांत देवान दिल्लें तें तो सांबाळटा. देवाक खालतीमान घालून तो जियेता. देवाचें उतार तो पाळूंक प्रयत्न करता. आपल्या पत्नीक आपल्या भुरग्याक तोबियासाक तो शिकयता आनी अशें एक आदर्श व्यक्ती जाता. त्या उपरांत प्रवादी आसात बरी जिणी जियोवन देवाक मेसवाले जावन बेसांव जोडुल्ले. नव्या तेस्तामेंतांत जेजू कितें म्हणटा? मातेवाचो वांजेल 7वो अध्याय वाक्य 21 वाचलें जाल्यार जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या म्हूण उलो मारतले सर्गींच्या राजांत रिक्षेनान. बगार सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी कोण करता तो मात्र सर्गींच्या राजांत रिकतलो. देखून आमचें जिवीत तें अर्थाबरीत फळाबरी जायचे जाल्यार आमी देवाची कुशी पाळूंक एक बरें जिवीत जियोवंक प्रयत्न करीत जाय. मातेवाच्या वांजेलांत 25वो अध्याय वळेर 30 आनी 1 आमी वाचलें जाल्यार जेजू म्हणटा निमाणें आमकां बरें आनी खोटें म्हणून विंगड करतले. बऱ्यांक मात्र सर्गींचें राज फावो जातलें, खोट्यांक यमखंडाक व्हरतले. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी कितें करचें? आयच्या देवाच्या उतारच आमकां जाप दिता. आमकां सर्गींचें राज जोडूंक आशा आसा. हर एकल्याक आमकां सर्गींच्या राजाक पावा जाय म्हणली ती आशा अत्रेक आसा. तर आमी कितें करी जाय? पयल्यान पयलें आमच्या जिवितांत न्याय नीत प्रामाणीकपण आसा. हर एका संगतीन न्याय नितीन प्रामाणीकपणान आमी जियेल्या तेंच जावंक पावता. सर्गींच्या राजाक वचूंक आमकां एक व्हडली हरहता. दुसऱ्यान देवाच्या उपादेशांक पाळो आमी दिवचो. देवाच्या उपादेशाक खालतीमान घालून जियोवचें. देवाचे उपादेश आमकां दिल्यात आनी उपादेशाचो सारांश जेजूस आमकां सांगता. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तीन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेन्ना आमी ह्या उपादेशा प्रमाणे जियोवंक प्रयत्न करता ते दळा आमी सर्गाराजाक वचूंक अर्हता जोडटा. आनी तिसऱ्यान आमकां बरें करूंक मेळिल्ले ते अवकाश पेल्या विशयन बरें चिंतचें, पेल्याक बरें करूंक प्रयत्न करचें, बरें करूंक मेळिल्ले अवकाश आमी ते सार्थक करचें. असली जिणी जियेल्या वेळार आमी सर्गाराजाचे दायजे जाता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज देवाचे उतार आमकां हर एकल्याक आमी हर एकल्यांनी त्या सर्गींच्या जिविताक पावा जाय म्हणून आपूण दिता आसतना आमी त्या जिविताक तयाराय करया. सदांच एक बरी जिणी जियेवया आनी अशें एक दीस सर्गी राजांत सर सांता भक्ता सांगता जियोवंक आमकां फावो जावन दी म्हणून मागया. उबे रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ उसारया. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र न्याय संभवलो अंकवार मरियेतां सलमलो पांच पिलाता काळ ताणें कस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पतन तो जिवन जालो सर्गांत सोडलो पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तां उजव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सतमंतां पवित्र ज्ञान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. देव आमचो बाप मोगाळ जावन आसा ताच्या पुता जेजून आमकां सांगली उतरां मागा तुमी घेतल्यात तर व्हडा भावार्थान आमची सोर मागणी सर्गीम बापाच्या पांयां तळा दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन आसा पापा फ्रांसिसाचेर
सूर गोवळी बापांचेर धार्मीक मुखेल्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांचे ताब्येन दिल्ल्या हिंडाक बऱ्या रितीन तांणी मार्गदर्शन दिवच्याक आनी अशें सर्गींच्या वाटेन समकोवच्याक तांच्या जिविता मुखान प्रेरण तांणी दिवच्याक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. बापा आमी मागता हांव संवसारांतल्या सोर रास कारभाऱ्यां पासत तांकां तुवें दिल्लो तो अधिकार तांच्या स्वार्थाक तांणी उपयोग करिनाशें बगार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक तांच्या मोतीक बरें मौन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. बापा आमी मागता आमच्या फिरगस कुटुंबा पासत गांवांत तशें परगांवांत आसल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या हर एकल्याक तूं राख आनी सांबाळ तांच्या जिविताक गरज आसा ती सर आशिर्वादान दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. बापा आमी मागता आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासत तांकां बऱ्या फुडाराक तूं पावय. आमच्या तरणाट्यांक बरें काम बरी सैरीक मेळाशी कर. वावर करतल्या हर एकल्यांक तांचो वावर बऱ्या तरान करून दिसपट्टो ग्रास बऱ्या तरान जोडूंक तूं फावो कर. तशेंच आमच्या कृशेचेर आमच्या जानवरांचेर तुजें बेसांव घाल. आमच्या कृशेक ह्या दिसांनी जाय परतो पावस दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना ह्या पावसा वेळार चोर कश्टां नश्टांतलें गडगड्या जगलण्यांतलें आमकां तूं निवार. आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायस्तांक पिडेस्तांक मालगड्यांक तुनसुराक आनी सांबाळ. तांची मोगान साखरी करूंक आमकां बरें मौन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. बापा आमी मागता आमच्या इतर गरजां पासत सबार गरजां खातीर मागणें विचारलां. सबार तराच्या पिडेन कस्तातात ह्या पिडेस्तांक तुज्या पांयां तळा दवरता हांव बापा. तांकां तूं आपड तांकां तूं गूण कर. तशेंच विविध गरजां खातीर मागणें विचारल्या हर एकल्याक तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या कश्टांतलें तांकां सुडका दी. समाधानाचें जिवीत जियोवच्या गरज आसा ती आशिर्वादां तांकांय फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. हे मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापा काळी कामची तुका भेटून दिता मोगान तुका स्वीकार करून आमी दयेन करता तुझे मुखार येता सर्व समर्पिता मुल्या सोमे आमकां सांस्वेटयता बापा काणिकांची तुका भेटून दिता मोगान तुका स्वीकार कर म्हूण आमी दयेन करता. मोगाळ बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात असलें जावच्याक मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी महिमेक आमच्या लेखकाच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे. तांतूं तुजे आनी आमचे मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुका सबोगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात्रय घालता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरयेतावन सल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें.
देखून आता देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. पवित्र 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 आरासो सर्वेश्वर तो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा कोण सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय कोण सर्गीन तुका जय जय कोण सर्गीन तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कस मरो सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीच्या वाजतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या ससांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gut purgatuya तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा पीठ पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मोकामोळ पळोवचें भाग फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाच्या माये संगती भगेवोन झुजेती सोपती भगेवोन दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुमयान आमकां मागोवंक शिकयला ते मागणें सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्याक
सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगा सरासर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या बावार्थाचे तुजे दीस घाल तुज्या मोगान तुजे शांतीन तुजे एकवटान आमकां सांबाळ तुमची येता आनी राजवो चलयता सस्नाच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सुवाय आसूं मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी सगळ्यात आमचे भितरचे म्हाका पवना पूण तुज्या म्हाका भलायकी मेळटली भोवमगळा जेजू ह्या भोव पवित्र घडये पवित्र येवकारे मुखान म्हज्या काळजांत बिडार करच्याक तूं करोस हजर आसाय तुज्या मुखार सरपोडता सोम्या तुका आराधन करता तुका महिमा हांव भेटयता म्हज्या काळजांत सदांसर राव म्हूण तुजे लागीं पराता भोव मोगाळा जेजू ही भोव पवित्र घडी तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता सबार जाणां कारणांतर ह्या भोव पवित्र घडये तुका रूप रूप काळजांत घेवंक असाध्य जाला तांचेर अत्मीक तरान तूं ये तांकां तुजी खाकूळ तूं लाभय तांच्या मतीक समाधान तूं दी भोव मोगाळा जेजू सदांच आमची दिस्त तुजेर कोणसोन जिवंक आमकां शिकय 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत प्रामाणीकपणान नितीन जियोंक सदांच तुज्या कुशेक पाळो दिवन जियोंक आमचें जिवीत सार्थक करूंक आमकां तूं फावो कर
जल्माल्या घडयेतावन ह्या घडये म्हणसर तुवें आमचेर वतल्या सोर उपकारां खातीर भोव मोगाळा जेजू तुका जावं अर्गा तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदा. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारान ताचो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदार आमी जावंक पावो या आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Pagi-pagi kursa, kaku tamcik.